नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खाला सरकारान आतंकवादाचेर शून्य सहिष्णुताय धोरणाची पुष्टी केल्या अशें सांगलां. काल राज्यसभेन घर मंत्रालयाच्या कामगिरीचेर जाल्ले चर्चेक जाप दितना मंत्री शाह हांणी फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान राजकी इत्सा आनी तंत्रगिन्यानाचो वापर करून राष्ट्राची सुरक्षीतताय घटमूट केल्या अशें सांगलें. देशाच्या प्रगती आनी उदरगतीक आडमेळी हाडपी 3 व्हड आव्हानांक तोंड दिवचें पडटा ते म्हळ्यार जम्मू काश्मीराक आतंकवाद, डावपेचवादी अतिरेकी आनी ईशान्येक बंड. ह्या सगळ्या आव्हानांक सरकारान हाताळ्ळां अशें तांणी सांगलें. एनडीए सरकाराच्या काळांत जम्मू काश्मीरात आतंकवादाक लागून मरण येवपाचें प्रमाण 70% उणें जालां आनी आतंकवादी घडणुकोय व्हड प्रमाणांत देंवल्या अशें तांणी नदरेक हाडलें. कलम 370 रद्द करून नरेंद्र मोदी सरकारान संविधान तयार करपाच्या एक संविधान एक ध्वज हें सपन पुराय केलें अशें मंत्री शाह हांणी नदरेक हाडलें. उरी आनी पुलवामा हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत 10 दिसां भितर भारतान पाकिस्तानाचेर हल्लो केल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें. फुडल्या वर्सा मार्च मेरेन भारतांतलो नक्सलवाद ना जातलो हाचेर घरमंत्र्यांनी भर दिलो. नक्सल बाधित वाठारांनी रस्त्यांची जोडणी आनी इंटरनेट पावपी सुदारल्या आनी नवी बँको आनी एटीएम उगडल्यात अशें तांणी सांगलें. गोंय सरकारान अयोध्या गोवा राम निवास बांदपाक सुवात घेतल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंया सावन उत्तर प्रदेशांत राम लल्लाचें दर्शन घेवपी भक्तांक थंय रावपाची सुविधा उपलब्ध जावची ह्या हेतान सुवात घेवन राम निवास बांदपाचो निर्णय सरकारान घेतला अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. राम भक्त निवास बांदपा खातीर सुवात दिल्ले खातीर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ तशेंच उत्तर प्रदेश आवास आनी विकास परिशदेचे उपकार मानल्यात. परशुराम भुमी आशिल्ले गोंय आनी अयोध्या धर्मीक सलोख्यान ह्या निमतान एक जातलें हाका लागून संस्कृताय भक्ती तशेंच भारतीय एकमततेचें दर्शन जाता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. बेतूल हांगा एका कंपनीच्या दारू सांठ्याच्या गुदावाक उजो लागून पयर राती स्फोट जाल्या उपरांत दक्षिण गोंय जिल्हा प्रशासनान ह्या वाठारांत संचारबंदी जारी केल्या. दक्षिण गोंय जिल्हाधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी हो आदेश जारी केलो. बंदुकेचे मॅगझीन तयार करपी एका कंपनीचो हो गुदाव आसून पयर जाल्ल्या उज्याच्या घडणुकेंत सुमार 6 कोटी रुपयांचें नुकसाण जालां. काल राती ही खबर कळ्ळ्या उपरांत उजो पालोवपी दळान वचून हो उजो आटापपाक हाडलो. तरी ह्या वाठारांत सुरक्षेचो उपाय म्हणून ही संचारबंदी लागू केल्या. कॅन्सरा सयत हेर गंभीर दुयेंसां वेली वखदां 50 ते 60% सवाय दरान उपलब्ध करपाची प्रक्रिया भलायकी संचालनालयान सुरू केल्या असो प्रस्ताव सरकाराक सादर केला. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलान लंग्स कॅन्सराचे तपासणी खातीर एस्ट्राझेनेका वांगडा आशिल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीचो विस्तार केला अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी पणजे पत्रकार परिशदेंत दिली. कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसिंग उपक्रमा खाला कंपन्यां कडल्यान 50 ते 60% सवाय दरान वखदां उपलब्ध जातात. भलायकी संचालनालयान ह्या प्रस्तावा विशीं 4 ते 5 कंपन्यां कडेन उलोवप केलां. ह्या उपक्रमा खाला वखदां विकत घेवपा खातीर मंत्रिमंडळाची मान्यताय घेवप गरजेचें. भलायकी खात्यान हे विशींचो प्रस्ताव सरकाराक सादर केला. खात्याक सवाय दरान वखदां उपलब्ध जाल्यार दुयेंतींकूय ती सवाय दिवप शक्य जातलें. कॅन्सराची वखदां बरीच म्हारग आसतात हाका लागून उपचाराकूय बरोच खर्च जाता अशें तांणी म्हणलें. दर्यादेगेचेर बेवारशी सुण्यांचें प्रमाण वाडलां. कांय जाण सुणी हाडून दर्यादेग वाठारांत सोडटात ताका लागून बेवारशी सुण्यांचो प्रस्न उप्रासला. ही सुणी भुकेन वळवळिल्ल्यान लोकांक तशेंच दर्यादेगेर भोंवपाक येवपी पर्यटकांक चावतात ताका लागून सरकारान हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी गोंय शेक धनी संघटनेच्या वांगड्यांनी पणजे पर्यटन भवनांत पत्रकार परिशदेंत घेवन केल्या. ह्या पत्रकार परिशदे पयलीं तांणी गोंय पर्यटन खात्याचे संचालक आनी गोंय पशुसंवर्धन खात्याक हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी केल्या. इतले मजगतीं गोंय पर्यटन खात्यान बेवारशी सुण्यांचें निर्बिजीकरण तशेंच दुयेंत आशिल्ल्या सुण्यांचेर उपचार करपाच्या हेतान फुडल्या सप्तकांतल्यान खासा मोहीम चालीक लावपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती पर्यटन खात्याचे संचालक केदार नायक हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.